Old Goa Panchayat has threatened to file a police complaint against the illegal dumping of garbage at Baingini after news reports alleging Corporation of the City of Panaji was trying to dump garbage at the Baingini site at Old Goa. Kumbajua MLA Pandurang Matkaikar along with Panchayat members of Old Goa Village Panchayat on Wednesday inspected the Baingini site. Members of the Nani's Mutt, which is located in the vicinity of the Baingini site, were also present during the inspection. After the inspection, Kumbajua MLA Pandurang Matkaikar said that the Panchayat would initiate action against those involved in the illegality. He further added that the chances of CCP being involved in the same are very low, as the CCP has already faced opposition earlier. आणि आता कोणी जो प्रकार केल्लो आसा तो चोरून केल्लो आसा कोणाक कळनासतना केल्लो आसा आम्ही सुरुवातीपासून एका अपोज केल्लो हांवें आमदार म्हणून अपोज केल्लो पंचायतीन अपोज केल्लो त्या शिवाय हांगा जे आमचे नानीज मठ आसा तेंच्यांनी अपोज केल्लो आमचे चर्चीन अपोज केल्लो हांगाले आजूबाजूक जे इन्स्टिट्यूशन आसा तेंच्यांनी अपोज केल्लो आनी परत तर पणजे म्युनिसिपालिटीन तो प्रयत्न केलो हांगा गार्बेज करपाचो जाल्यार परत लोक जागे उठतले तेंच्यांनी असो परत एकदा आनी त्या हितून उज्यान हात घालपाचो प्रयत्न करूं नये कारण तांकां खबर आसा सुरवातीपासून हांगा अपोज जाल्लो आसा आनी स्ट्रॉंग अपोज जाल्लो आसा. Meanwhile, the Sarpanch of Old Goa Village Panchayat, Janita Matkaikar, said that the Panchayat would file a police complaint and would take to the streets once again to oppose the garbage site if attempts were made to dump garbage at Baingini. ओल्ड गोवात हांगसर ते डंपिंग करता जाल्यार आमी पुलीस कंप्लेन करतली आनी हे लोकांक जागे करतले की परत तुमी मोर्चा जावं कितें व्हरपाचे ट्राय करतली आनी आमी तेंचे बरोबर सदांच आसतली. Manager of Nani's Mutt, Sanjay Valkar, said that they have been raising strong protests against the proposed garbage treatment plant. सगळ्या लोकप्रतिनिधींनी आमकां आश्वासन दिल्लें आसा की बाबा आमी हांगासर गार्बेज प्लांट अथवा डंपिंग अशें काय करपाचे आमी करचे ना म्हणून अशें आनी आमकां दिसता ते तेंच्या शब्दाच्या उतराचेर उरतले म्हणून परंतु फाटल्या 2-3 दिसां भितर आमकां अशें कळ्ळें पेपराचेर वाचून की हांगासर म्हणजे आनी कोणी येवन अशें हांगासर कचरो बी डंप केल्लो आसा म्हणून आमी ह्या आमच्या धर्मपिठाच्या कुशीन कसोच ट्रिटमेंट प्लांट अथवा डंपिंग ग्राउंड येवपा दिवचे ना हो आमचो सगळ्यांचो हिंदू धर्मियांचो निर्धार आसा.